मुखेल बोल। दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जातात थंय तांच्या मदें हांव आसा। नियालाक आदार। आमकां खंयसरूय वचूंक वा कसलेंय काम आसल्यार आमी दोगां तेगां वा चोडां एकठांय जावन वेतालीं। ह्या वरवीं आमी खुशाल आसतल्या मोग एकवट असलो भिरांत नासली आनी एकामेकाच्या न्हय पूण आख्ख्या वाड्याची म्हायती घेतालीं। कोण पिडेंत आसा, कोणाक कसल्योय अडचण्यो आसात आदी त्या प्रमाणें आमी तांकां भेट करतालीं। अशें आमच्या मदें भावपण वसतालें। अशी एक जाणटी आमकां सदांच सांगो। आयच्या सुवर्तमानांत जेजू भासायता जंय दोग वा तेगां म्हज्या नांवान एकठांय जातात ताचे मदें हांव आसा। जेजूक जाय आमी सगळीं एका मनान काळजान एकवटान जियेलोलीं। हाकाच लागून तो म्हणटा, हांव तुमचे मदें आसतलों। म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागलें जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दितलो। जंय लोक भावार्थान एकठांवतालो थंय जेजून विजमितां केल्लीं पळयतना तांचेर भावार्थ दवरतालीं। आयज असलें भावपण आनी एकचार आमच्या मदें दिसना। हाकाच लागून आमी एकसुरपण, पिडा, ओनीत भोगताव। जेजून भासायल्लें मतीन दवरून आदल्या क्रिस्तांवाचें जिवीत आपणावंक फुडें सरुया। म्हजो थाराव। जंय जेजूच्या नांवान एकठांय जावचे सोयीक म्हाका मेळटात थंय सदांच हाजीर जावंक वावुरतलों।